तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास सरकारी प्राथमीक विद्यालय आमच्या गोंयान खुबशे गरीब भुरगे शिकता. तशेंच ओल्ड गोवा माळार थंयसर वसंती विटू गांव चॅरिटेबल ट्रस्ट पावलोलो डिस्ट्रिब्यूट करपाक बॅग्स आनी बुकां. चेअरमॅन जावन आहा नेहा गावस. जेन्ना थंयसर सगळे पेरंट्स आसले ते धाकट्या धाकट्या भुरग्यांचे, तर स्कूल एथॉरिटी म्हणटा मायग्रंट्सांची भुरगीं सरकारी प्राथमीक विद्यालयान शिकता. असले प्रकरण परत परत दिसपाक मेळटा. तुमी पळया. जसं तुमकां आमच्या हेडमास्टर मॅडमीन सांगलें की शाळेक खूब गरजो आसता आनी आमचे हांगा आतां जी भुरगीं आसा ती मेनली मायग्रंट लोकांची भुरगीं जे हांगा बिहार आनी वेगवेगळ्या गरजूवंत भुरगे आसा पळय तांकां कोणी अशेंच प्रोत्साहन दिवंक जाय की ते आमचे गोंयकार अशे ना मायग्रंट म्हळ्यार शिक्षण तेंचे पेरंट्साचें मागीर तेंचें हांगा गोंयानूच जाता आनी गोंयान उदरगती खातीर ते लोक खूब योगदान दिता. आमच्या हेडमास्टर मॅडमीन सांगलें की शाळेक खूब गरजो आसता आनी आमचे हांगा आतां जी भुरगीं आसा ती मेनली मायग्रंट लोकांची भुरगीं जे हांगा बिहार आनी वेगवेगळ्या राज्यांच्यान लोक येता ते येवन हांगा तेंची भुरगीं घालतात. तांकां वेगवेगळे प्रस्न आसता. नॉट ओन्ली आतां जी भुरगीं येता तांकां कामाचो प्रस्न आसता. थोड्या जाणांक अशें जाता की कामूच नासता तांकां. मागीर तो वेगवेगळे तेंचे प्रस्न आसता सामाजीक. हय बरोबर तें सारकें. मायग्रंट वर्ड यूज करनाका व्हडलो इश्यू आसलो. तांकां मना पासून कायदा पर्यंत जो बरो करचो म्हणटा जे गरजूवंत भुरगे आसा पळय तांकां कोणी अशेंच प्रोत्साहन दिवंक जाय की ते आमचे गोंयकार अशे ना मायग्रंट म्हळ्यार शिक्षण तेंचे पेरंट्साचें मागीर तेंचें हांगा गोंयानूच जाता आनी गोंयान उदरगती खातीर ते लोक खूब योगदान दिता. पण त्यांना आम्ही पर्टिक्युलरली उलयता तेन्ना आमी ट्रस्ट तो चॅरिटेबल पर्टिक्युलरली आमी